मुझे नाम ऑसवाल्ड लोबो कुप्पे पदव गवान कुप्पे पदव हाँ हिरा कांता सुल्लो एप्रिल पांच तारीख मुझे टिकेट ओके दिल्ली बाबी लो सीरिया था सुल्लो या कोरोना प्रॉब्लम अंत एयरपोर्ट क्लोज जाऊन फ्लाइट नसताना हम थी उरलो ते उपरान हम सडी रिग्गा कोरोना वारे लगले मुस्तदना कोरोना लगले तशें आसतना मुस्तदना मगापणा घर म्हणाले जागृत करया जागृत कर म्हण कितली जागृत करची मस्तू टेंशन भोगताले ताचेडे आमच्या तरीका भितर थोड्या जाणां लागले तांकां क्वॉरंटायनान दवरले आमच्या सायडीन तितले म्हणटना म्हाका एकदम भिरांत दिसली आनी जालें यत्त मरुभुमींत आमचेंच आमकांय दपण यत्त मरुभुमींत गी म्हूण चिंतून हांव रडोवंक लागलो पदराबाक हांवें कॉल केलें वॉयस मेसेज धाडली फादर जाली अवस्था म्हजी म्हजे खातीर मागा अशें म्हूण तितलें म्हणटा आसतना फादरा म्हजे खातीर मागणें करून वॉयस मेसेज धाडली कांय भियेनाका तूं बरेपणी गांवां पावतलोय देवाची खुशी जाल्यार बाब तुजो मेळटलो न्ही जर देवाची खुशी जाल्यार देव ताच्या रजाक आपण उरतलो म्हूण बाबाक ताच्या पदरेपणान सांगलें बरी बाबाक देवान ताच्या रजाक आपण व्हेलें आनी म्हाका बरेपणी म्हज्या गांवा कडेन पायलें जेजूक हांव वर्गां दिता आनी ताचे सांगतास म्हज्या रुमांतल्या सायडीक हांव एका सायडीन न्हिदतलो आनी एका सायडीन म्हजो कॅम्बस आसलो ताकाय लागलें कोरोना त्या टायमार पदरेपण दिल्लीं देराचीं उतरां तेदां हांव नियाळ नासुल्लो आनी मागणें कर मागण्यार आसुल्लो त्या डिवेन वन एंड क्रिश ग्रुपार आयिल्ल्यो त्यो मेसेज त्यो मागणें रेतिऱ्यो सदांच आयकोन मिसां तिंत मिसां म्हजीं इराकान आमकां ही गरज आनी कांय नात तिंत म्हजी सदांची मिसां आयकोन आसुल्लो आनी तिंत मिसां आयकोन धैर्याण आसुल्लो आनी म्हज्या सायडीच्या सैती कोरोना लागलें जाल्यार ताका वचून एक म्हयनो क्वॉरंटायन दवरल्यार म्हाका कितेंच जावना कांयच जावना हांव इतलेंच मुक्तालो सोम्या तुज्या कडोळ्यांतल्या रागांत आनी उदक आसा म्हजें सगळें सॅनिटायझर सगळ्या म्हज्या कुडींतल्या हरयेका माथ्या आतां केसां जावं पांयांच्या थळ वापरें म्हज्या कडवळ्या रागांत आनी उदक म्हज्या सगळ्या कुडीचे शेनाय तेंचो व्हरतें सॅनिटायझर ताचें व्हरतें कितेंच ना हाय सो दीस पर्यंत म्हाका खंयच जावना टेस्ट करतना तेजें फूल नॅगेटीव आयलें रिपोर्ट नॅगेटीव आयल्या उपरांत हांव म्हज्या मायगांवा बैसान आयलो येदोळ पर्यान खंयचीच प्रॉब्लेम म्हाका नासतना बरेपणी गांवां पावलो जेजो हांव वर्गान दिता उगलाब दिता हांव स्तुती करता आनी पदऱ्या बाबा काळजंता हांव देव बरें करूं म्हणटा बंगारदोळ पदऱ्या आमकां जेजून हांगासर फावो केल्ल्या खातीर लोकांनी लोकांक जेजूची सुवार्था सगळ्या संवसार मुल्या मुल्या आनी इड्या इड्यांनी आसल्या लोकांक तें उतर युट्यूबार जावं दी आनी वणन क्रिस्त ग्रुपार देवान ते फावो केल्ल्या खातीर जेजूक हांव हरगन दिता उगलाब दिता स्तुती करता आनी थोड्या वर्सां पयलें म्हजी भयणीची सासूमाय चड सिरियस आसली ताच्या कुटुंबांत डॉक्टरान सांगिल्लें तांणी गांवाक येवचें म्हूण सांगून थंय पुरो गांवाक आयली परत गांवता म्हणून हांवें पदरा मेशीर केली अशी अशी पदर सिरियस आसा डॉक्टरान खाली 12 घंटे टायम दिला पदरा म्हणलो हांव मागतां बरी जातली पहिल्या वॉर्डाक येतली म्हूण सांगून तशें पदरेपण वयस पोणारत मागणें केलें आनी दुसऱ्या दिसा ती वॉर्डाक आयली आजीक 8 वर्सां जावन आयली आजुनूय हुशार आसा बऱ्या भलायकेंत आसा तातूंत जेजूक हांव हरगां दिता ताचे उपरांत आमकां उदकाचें मस्तो प्रॉब्लेम आसले उदक आमकां नातलें पंचायतीन उदक आसलें आमचें हांव पदरेपाचें रेतिरो मागणें आयकून आसतना हांवें एक दीस मागलें सोम्या आमच्या त्या गुंडयेंत आमकां उदक मेळात गी तितलें म्हणलें हांव दुबयतान गांवां गेल्ल्या टायमार आमच्या त्या कॉम्प्रेसराचें बोर काडलें बोर काडल्या उदक मेळात गी जेजू कडेन मागोवन रातीक दुबयांत मागणें कर बेड्डार न्हिदून आसतना बरती 3 वरां रातीर जेजून म्हाका दाखयलें तुमी तिळपिटचें उदक उसळचें आनी उदक उसळचें आनी त्यात दुसऱ्या सकाळीं हांवें फोन कर सांगलें अशें आमच्या जनारत उदक आसा आनी उदक हांवें पळयलां तेजून दाखयलां म्हूण सांगून आनी त्याच गांवाक येवन त्याच जाग्यार उदक दाखोवचो मनीस आयलो त्याच जाग्यार ताणें दाखयलें आनी त्याच जाग्यार 90 रुपया उदक आयलें आनी 100 रुपया उदक उदकाची रासत अजूनय आमच्या जलान तो पॉयंट आसा आमच्या सकाळ्यांक गोत्त आसा कळीत आसा म्हणजे सांगिल्ल्या हरयेकल्या की देखून जेजूक हांव काळजांत हरगां दितां जेजूचे संदेश सगळे सज जावन आसात देखून जेजूक हरगां आनी उगलाब दितां सुरी करता महिमा दितां आनी आमचो बंगळातलो पदऱ्याब आमकां जेजून फावो केल्ल्याक हांव निरंतरी हरगां दितां बंगळातलो पदऱ्या म्हळ्यार पदऱ्या तोंडांत येवची न्ही पोवचे न्ही उतरां भांगाराचीं सगळ्या लोकांची काळजां म्हणा मरण पावले हत्म्या जिवांत करची देवाक देखून जेजूक हांव निरंतरी हरगां दितां उगलाब दितां महिमा दितां हरगां तुका सुमियां जेजू उगलाब तुका सुमियां जेजू महिमा तुका सुमियां जेजू वाकणी तुका सुमियां जेजू